विषय काल पयलींच उठा संस्थेन आपली 20 वर्सां सेलिब्रेट केली आणि ताज्या पयलीं आणि ताज्या नंतर जे वर्तमानपत्रांतल्यान किंवा सोशल मिडियांतल्यान जे अनेक प्रकारचे विषय पब्लिके समोर येवपाक लागले आणि त्यामुळे केन्ना केन्ना सत्य जर सांगलें ना आसत जर जायत न्ही जाल्यार असत्यच तें मार्केटांत आसा न्ही तें खरें दिसता आणि म्हणून म्हाका ही पत्रकार परिशद घेवपाक पडली. एक विशय आशिल्लो आजच गोमंतकान तांणी म्हणलें की म्हाका इन्विटेशन दिवूं ना मागीर ताजेर स्टेटमेंट प्रकाश होतान स्टेटमेंट काडलो. त्यामुळे ताजेर हांव क्लॅरिफिकेशन दिता आसतना इतलें म्हणून की उठा संस्थेन म्हाका इन्विटेशन दिवपाचो विशय येना आणि हांवें एक्सेप्ट करपाचो विशय येना. कित्याक ह्या संस्थेक हांवें 2012 पासून जे आसा न्ही पूर्णपणे संबंध दवरलो आनी हांवें वर्तमानपत्रां एका वर्तमानपत्रांत सांगलें तांकां जे कांय नीती आसा पळय प्राथमीक जे काय विशय पटना पासून अशा लोकांच्या सावलीक सुद्दां रावपाचें ना अशा प्रकारचें विधान हांवें केलें. त्यामुळे हांगा तांणी म्हाका इन्विटेशन दिवपाचें हांवें एक्सेप्ट करपाचो विशयच ना आणि स्वता प्रकाश शोभन ताजें स्टेटमेंट करपाचो विशय येना. त्याच बरोबर जे आसा न्ही आतां केन्ना केन्ना अनेक गजाली ज्यो असत्य पसरल्यो वता आनी तातूंत एक विशय आमकां सगळ्यांक खबर आसा तो म्हणटा की उठाचो संघर्श जें पुस्तक बरयलें ह्या पुस्तकांतलो म्हणजे हांव विलन आनी बाकीचे 2 नेते आसा न्ही ते हिरो अशा प्रकारचें मार्केटांत त्या पुस्तकाचें लिखाणाचें स्वरुपान प्रकाशीत करपाचें म्हणत आनी त्यावेळी म्हणजे हांवें आक्षेप बाकी सगळे जाल्यार मांडल्यो आणि हांव न्ही बऱ्याच जाणांनी आमी ताजे आक्षेप घेतलो. त्यामुळे हांव एक असो एकटोच न्ही आज पयलीं जर जायत न्ही हे काल अनेक जणांचे विशय कालच्या मेळाव्यात रमेश तवडकर येवंक ना ताका इन्विटेशन दिवंक ना आनी कितें करूंक ना अशा प्रकारचें विधान करता आसतना म्हणजे हांवें म्हजो संबंद आतां सांगलें तशें 2012तूच कांय लोकां कडेन संबंद तोडलो आनी म्हजें काम म्हजे गतीन जें काम करपाक जाय तें हांव करत आसा. त्यामुळे पार्श्वभूमी आमकां सगळ्यांक कळची म्हणून हांव विशय थोडो विस्तृत घेता. म्हणजे हांव जेन्ना शिक्षक जालो म्हणजे शतानंद विद्यालयांत आसा 95 सालांत जेन्ना हांव शिक्षकी पेशांत आयलो आनी त्या वेळाचेर हांवें आदर्श युवक संघाची स्थापना आज आमी लोकोत्सव जो आदर्श युवक संघाचो पळयता ती संस्था त्या वेळाचेर सुरू केली. आनी हांव सुद्दां ट्रायबल कम्युनिटींत येवन आयल्ले कारणान ग्रामीण लोकांक आसल्या कारणान ज्यो समस्या प्रश्न हांव एज एक टिचर म्हणून पळयतालो आनी सामाजीक कार्यकर्तो म्हणून पळयतालो. आनी हें पळयता आसतनाच की म्हाका लक्षांत आयलें की हांवें म्हजोय एक भुमिका हांवें पार पडोवपाक जाय आनी त्या वेळाचेर म्हाजे कडेन आदर्श युवक संघाची फौज कार्यकर्ते आशिल्ले आनी सादारणशे 2-3 वर्सां उपरांत जे आसा की 98 ज्या संस्थेक आसा की गोंयांतली वन ऑफ द बेस्ट ऑर्गनायझींग संस्था म्हणून त्या संस्थेक अवॉर्ड मेळिल्लो आनी त्यामुळे आमकां थोडीशी ताकद येयली. आनी त्यामुळे त्याच वेळाचेर की तिसवाडीन जी आसा न्ही की गाकोवेज ही संस्था जी आसा न्ही ती काम करता. उदाहरणार्थ पांडुरंग कुंकळेकर, दुर्गादास गांवकर, मागीर केले गोविंद शिरोडकर अशा विविध तरुण जे आसा ते काम करताले. आनी त्या वेळाचेर तांणी देवचार नांवाचो एक अंक जे आसा ते प्रकाशीत करताले आनी तातूंतल्यान समाजाच्यो समस्या प्रश्न ते लोकां पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करताले आनी तातूंतल्यान थोडोसो हांव प्रभावीत जालो आनी हांवें काम करपाक जाय असो प्रकारचो विशय घेतलो. आनी 98 पासून कोविड चळवळीचें सगळ्यांत पयलें अधिवेशन जें आसा की 7 सप्टेंबर 2000 ह्या दिसाक आयोजन केलें आनी हें ऐतिहासीक अधिवेशन ठरलें. आनी हें काणकोणांतल्यान हांव विशांत गांवकर आमचे सगळे जी आदर्श संघाची फौज आसा आनी संपूर्ण गोंयांतल्यान सगळे लिडर जे आसा न्ही ते आयिल्ले आनी शरद कारखानीसांनी प्रभाकर डगे हे संपादक म्हणून त्या कार्यक्रमाक उपस्थित आशिल्ले. म्हाका याद जाता की दुसरे दिसा 9 तारखेक जे आसा न्ही 8 तारखेक जे आसा न्ही की गोमंतकान की पूर्ण हाफ पेज जी आसा न्ही बातमी फ्रंट पेज जी आसा बातमी की हाजी केल्ली तशेंच फुडारीन बातमी केली आनी सगळ्या वर्तमानपत्रांनी आनी फ्रंट पेजीर ती बातमी केली आनी ताचीच प्रेरणा घेवन जे आसा न्ही
की अन्य तालुक्यांतले सगळे म्हणजे केपें, सांगें, फोंडा ह्या सगळ्यात ह्या अधिवेशनां सुरू जालीं आनी त्या वेळाचेर 2000 सालांत जातली की मनोहर पर्रीकर जे तांचे मुख्यमंत्री आशिल्ले आनी त्या कालखंडांत तांणी एक प्रचार म्हणजे एक प्रकारचो तो एक बुलंद आवाज जालो आनी ह्यो बुलंद आवाजाक की आमच्या देशाचे होम मिनिस्टर त्या वेळाचेर म्हणजे अडवाणीजी हांचे पर्यंत डेलिगेशन वचपाचो पयलें आनी तातूंत एक मेंबर म्हणून सादो कार्यकर्तो म्हणून आसा म्हाजी नेम म्हणटली आनी अशा कालखंडांत आज ज्या संस्थेचे अध्यक्ष प्रकाश वेळीप जे आसा उटा संस्थेचे ह्या सगळ्या म्हणजे 2008 पासून ह्या संपूर्ण जो कालखंड आसा की तांचो विरोधाभास म्हणजे ते गांवकरी चळवळीत तांचे केन्नाच योगदान नाशिल्लें. तांचें म्हणणें आशिल्लें की गावडा वेळीप आनी कुणबी समाजाक आसा न्ही की ताका मोर ओबीसी स्टेटस मेळटलो, ओबीसी भितरच जे आसा न्ही आनीक स्टेटस मेळटलो आनी तांणी त्या वेळाचेर विधानसभेक सुद्दां तसलें रेजोल्युशन ताणें घेतलें आमदार ह्या ऑन रिकॉर्डाचेर आसा हो इतिहास. आनी 2003 सालांत आसा न्ही गावडा वेळीप आनी कुणबी ह्या संस्था ह्या 3 घटकांक आसा न्ही की स्टेटस मेळ्ळो ही स्थिती आसा म्हणजे संबंद 96 पासून ते 2000 पर्यंत ही चळवळ जाली आनी त्या चळवळींतले अनेक नेते जेणे योगदान दिलें हे आसा. आज त्या चळवळींत आज जे म्हणजे म्हाका डिवचपाचो आनी किंवा म्हाका आनी तुकाचो म्हाजेर आरोप करपाचे प्रयत्न करता ते म्हाका दिसता सामाजीक क्षेत्रांतसून आशिल्ले. म्हाका दिसता आज जर पळयलें जायत की आज गोविंद गावडे जो मिनिस्टर आसा तो जो विधान करता जो स्टेटमेंट करता तो ज्या भाशेन उलोवपाचो प्रयत्न करता ताका पळयल्यार तें ताजो म्हणजे ह्या सगळ्या समाजाच्या कामांचो उदय जो जालो तो म्हाका दिसता 2008 म्हणजे 2000 तांणी काम सुरू करचे पयलीं आसा न्ही समाजाचें काम आसा न्ही 10 वर्सांचे पयलीं आसा न्ही हांवें सुरू केल्लें आनी तातूंतल्यान ह्या सगळ्या गजालींक रिजल्ट म्हणून आसा न्ही दाखोवली जी चळवळ आसा न्ही त्या चळवळीक जे आसा न्ही यश मेळ्ळें आमकां गावडा वेळीप आनी कुणबी स्टेटस मेळ्ळो. आतां ताजे फाल्लो इतिहास आसा त्या वेळाचेर की 2003, 4, 5 पर्यंत जे आसा न्ही म्हणजे आमकां न्ही मूलभूत अधिकार मेळटले असो प्रकारचो एक रेजोल्यूशन आसा न्ही 2005 पर्यंत जी आमी वाट पयली आनी 2005 जी आसा की सुदैवान ह्या सगळ्या गजालींतल्यान आसा न्ही हांव 2005च्या बाय इलेक्शन जालें त्या बाय इलेक्शनाक आमदार जालो आनी त्या तातूंतल्यान जे समाजा खातीर फुडलें जें काम करपाक जाय जे मूलभूत अधिकार मेळपाक जाय ह्या संदर्भांत तो एक वेग घेतलो आनी तातूंतल्यान एक म्हाका दिसता आमदार जावन तातूंतल्यान आमी जेन्ना अनेक प्रशिक्षण शिकपाक वताले आनी हांव स्वताक अंदमान आनी म्हणजे वीर सावरकराचें जे एकंदर जीवन जें हांवें पळयलें आनी तातूंत हांव प्रभावीत जालो आनी तातूंतल्यान एक लक्षांत काडलें हांवें कितें करपाक जाय आनी तितल्यान म्हाका 2007 सालाचो कालखंड आसा त्या कालखंडा भितर हांव पळयलें आनी कांय कार्यक्रम आमचे ते अंकुश गांवकर आसतलो, हांव आसतलो, गणेश वेळीप आसतलो, फोंड्याचो रोहिदास केरकर आसतलो आनी डॉक्टर दिवाकर वेळीप आनी अशा प्रकारचे एक अधिवेशनाक आसा आनी वेगळो केल्लें आनी संपूर्ण अधिवेशन जातकच अहोरात्रपणे आमी पूर्ण जागले आनी एक थीम कन्सेप्ट आमी डिजायन केलो आनी तो कन्सेप्ट म्हळ्यार आसा न्ही रथयात्रा म्हणजे मूलभूत अधिकार कितें आसा आनी तो हो कन्सेप्ट आसा न्ही आमी बेंगलोराक रातभर आमी बसून आमी डिजायन केलो आनी तो बेंगलोराक डिजायन करतकच आमी संबंद कम्युनिटीच्या प्रमुख लोकां समोर जे आसा न्ही म्हाका याद जाता ती मिटींग जी आसा न्ही पयली मिटींग आसा न्ही केपेंत आसा न्ही जें बाजरांत जें स्कूल आसा त्या वेळाचेर तें उदय गांवकर हेडमास्टर आशिल्लो आनी त्या वेळाचेर त्या स्कुलांत मिटींग जाली आनी ते हो कन्सेप्ट जो आसा न्ही संबंद गोवाभर आमचे मूलभूत अधिकारां संदर्भांत आसा न्ही जागृती करपाक जाय अशा प्रकारचो थी एक निर्णय जालो आनी तातूंतल्यान जे आसा न्ही की म्हणजे ज्यो सुरवातीच्यो ज्यो मिटींग आसा न्ही हांव म्हणटालो आसा न्ही म्हज्या घरांत जातालो म्हणटालें तें बेंगलोर अधिवेशनाक जाल्यो त्यानंतर म्हज्या घरांत जाल्यो म्हज्या आदर्श गांवांत जाल्यो म्हणजे म्हज्या आदर्श युवा संघाच्या कार्यकर्त्यांक वचून जाल्यो आनी तो कन्सेप्ट आसा न्ही रथयात्रेचो आमी संबंद गोंयच्या बाकीच्या लोकांक दवरलो आनी रथयात्रा 7 दीस हांव स्वताक 7 दिसांनी संबंद गोवाभर फिरलो अप्रतीम रिस्पॉन्स मेळ्ळो ह्या बद्दल म्हणजे ज्या त्या लोकांनी तो कन्सेप्ट उत्पन्न केलो आनी म्हणून हो कन्सेप्ट डिजायन आमी केलो हांवें केलो आनी तो डिजायन आमी संबंद लोकां बद्दल दवरलो आनी त्या वेळाचेर की
एक ऍक्टिव्ह आमदार म्हणजे केन्ना खंयचेंय जर आंदोलन सुरू जातलें ताका लिडरशीप जाय. त्या वेळाचेर प्रकाश वेळीप आमदार नाशिल्लो, त्या वेळाचेर गोविंद गावडे आमदार नाशिल्लो. आनी अशा वेळाचेर जें आसा न्ही की त्या वेळाचेर हांव भारतीय जनता पार्टीचो आमदार आनी भारतीय जनता पार्टीचें म्हाका अनेक नेत्यांचें जें पाठबळ जें आशिल्लें, अर्थात मनोहर पर्रीकराच्या पाठबळ आशिल्लें, सतीश गोंडाचें पाठबळ आशिल्लें, अशा अनेक नेत्यांचें पाठबळ म्हज्या बरोबर आसले कारणान जें आसा न्ही की म्हाका हें आंदोलन जें आसा न्ही फुडें व्हरपाक शक्य जालें. आनी हें आंदोलन हांव एकट्यान म्हणून न्ही, आमी सगळ्यांनी गेले आनी सगळ्यांनी व्हरून जें आसा न्ही की शेवटाचो जो अंत हांवें शेवट जावन पळयलो तो बाळ्ळीचा जें आंदोलन जालें तातूंतल्यान आमचे 2 तरुण जे आसा आमचे भाव म्हणजे आदर्श संघाचो अध्यक्ष आसा न्ही मंगेश गांवकर आनी दिलीप बी आसा न्ही हे तातूंत शहीद जाले, ही घटना आसा. आनी त्या घटनेच्या उपरांत म्हणजे ह्या सगळ्या हातूंत जें आसा न्ही की बाकीच्या बरोबरच जे आसा म्हजी अत्यंत म्हत्वाची भूमिका आशिल्ली. आनी ह्या सगळ्या आंदोलनाचो प्रारंभ जो आसा न्ही काणकोणच्यान जाला. म्हणजे रथयात्रा आसूंदी, बाकीचे कन्सेप्ट जे आसूंदी, आमी सगळे म्हणजे ह्या काणकोण साकून आदर्श संघाच्या कार्यकर्त्याक साकून बाकीच्या तातूंत अहम भूमिका आशिल्ली ती केपें, सांगे आनी काणकोणची कार्यकर्ते. बाकीचे कार्यकर्ते आशिल्ले पण ते प्रमाणीन कमी आशिल्ले. ह्या 3 तालुक्याच्या कार्यकर्त्यांची जी भूमिका आसा न्ही अत्यंत म्हत्वाची हें आंदोलन जालें. आनी त्या उपरांत जें आसा न्ही आमी पळयलें आनी तातूंतल्यान 2012 जें आसा न्ही की गोंयांत जें आसा न्ही भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आयलें आनी तातूंत मदें हांव आमदार जालो. आनी हांव म्हजे कडेन जें आसा न्ही की ट्रायबल वेलफेअर खात्याची जबाबदारी आनी एक मंत्री म्हणून आसा म्हत्वाची जबाबदारी दिली आनी ती पार पडटासतना फाटल्या 5 वर्सांत त्या वेळाचेर 2012 ते 17 आसा न्ही ज्यो सादारणशे 25 योजना आसा न्ही त्यो लोकां समोर आमी प्रत्यक्ष दवरल्यो आनी त्यो इम्प्लिमेंट करपाचो प्रयत्न केलो. ते आसा आतां ह्यो सगळ्यो गजाली हांव एक स्वता ट्रायबल समाजांतल्यान घरांतल्यान जल्माक आयलो. समस्या प्रश्न खबर आसा म्हणून हे सगळे गजाली केले आसा. आनी त्या वेळाचेर ज्या वेळाचेर आमी सगळ्यांक सांगलें की आमी आज चावी जी आसा न्ही ट्रायबल वेलफेअर खात्याची ते एक आमदार म्हणून सरकारचो एक म्हत्वाचो भाग म्हणून जर महिन्यान दिले आसा. आनी अशे वेळाचेर कांय जे आमचे नेते आशिल्ले बरोबरचे म्हणजे त्या वेळाचेर प्रकाश आसतलो बाकी सगळे आसतात की तांचे म्हणणें आशिल्लें कांय जावचें ना म्हणजे अर्थात ते सत्तेंतल्यान भायर उरले आनी हांव सत्तेक उरलो म्हणजे विशय उरलो. आनी तातूंतल्यान जें आसा की आमकां आंदोलनच करपाचें आसा ही भुमिका ताणें घेतल्या मुळे हांवें त्याच वेळाचेर म्हणजे हांव तसो म्हणजे उटाय संघटनेचो एक खंयचोय भाग अशें मेंबर सभासद अशांतलो भाग ना. पण आमी इतलेच निखळपणे प्रयत्न करताले की समाजाच्या जे समस्या प्रश्न ते दिसता वाचा पडपाक खंयची तरी संस्था जाय आनी त्या संस्थेच्या आमी काम करपाक इतलें धरून. आनी त्या नंतर हांवें 2012 तेन्ना तापीक दृश्टिकोनांतल्यान तांचे विचार आनी म्हजे विचार फटूंक ना. त्या वेळाचेर सरळ हांवें तांकां सांगलें बाबरे आमी जे तापीक विशयांतल्यान जर आमचे जर दोनूय जर बाजूचे म्हणजे एज अ सरकारांतल्यान मंत्री आमदार म्हणून जो आसा न्ही आनी तुमी जे सत्तेक नाशिल्ले लोक आसा तांची भुमिका जर वेगळी आसत जर जायती जाल्यार म्हणजे समाजाच्या विकासा खातीर तुमी तुमच्या भाशेन काम करात आनी सरकाराचो मंत्री म्हणून जो आसा न्ही ट्रायबल खात्याचो मंत्री म्हणून आसा न्ही हांव म्हजे भाशेन काम करता की हांगा एकामेकाचेर हांगा खंयच्याच प्रकारची चिकलफेक करपाची हें करपाची गरज ना. आनी त्याच वेळाचेर तांकां सांगलें की हांव आज पासून जे आसा ह्या संघटनेचो म्हणजे तुमी मान सन्मान दिवन बाकी ह्या ज्या सगळ्या मुवंत जर आमी फुडें व्हेली जाल्यार आज साकून की ज्या तरेचे आरोप प्रत्यारोप जे करतले त्या खातीर आमी ते हांवें सांगलें की आरोप प्रत्यारोप करपाची आवश्यकता ना. तुमची भुमिका तुमी घेत, म्हजी भुमिका हांव घेत आनी हें करून त्या वेळाचेर हांवें ताचे संबंद दवरलो. त्यामुळे आज पर्यंत म्हणजे आत्तां म्हजेर भाशण करपाचें आनी म्हजेर टिका करपाची कांय करपाचो विशयच ना. कितें विशय आसा म्हणजे फाटलीं 5 वर्सां 2017 ते 22 पर्यंत जे आसा न्ही ह्या संबंधाचे प्रोसेसांतले म्हणजे जर गोविंद गावडे हे ट्रायबल वेलफेअर मिनिस्टर आशिल्लो, प्रकाश वेळीप हे कमिशनराचो चेअरपर्सन आशिल्लो, दुर्गादास गावडे हो गोविंदाचो मावसो भाव जो आसा तो कॉर्पोरेशनाचो चेअरमॅन आशिल्लो. म्हणजे पूर्णपणे 100% जे आसा न्ही ट्रायबलाचो पावर जो कोणाकडे आशिल्लो जाल्यार तुमचे कडेन पावर आशिल्लो. म्हणजे त्या वेळाचेर
म्हणजे त्या वेळाचेर तुम्ही तुम्ही जश्यो ज्यो गजाली करपाक जाय तुम्ही केली न्ही. आमी कोणी आक्षेप काडूंक ना. म्हणजे आज खंय येता म्हणजे आरोप करप म्हणजे हें करपाचो विशय खंय येता की त्यामुळे म्हाका दिसता ही सत्य घटना आसा न्ही ह्यो सगळ्या लोकां समोर येवच्यो. आनी जेणे करून हांव तुमकां सांगपाक सोदतां की आज म्हाका म्हजे कडेन जे आसा न्ही जो वेळ जो आसा हांव म्हजें श्रमदान आसतलें, म्हजे आदर्श संघाचो लोकोत्सव आसतलो, आज बिरसा मुंडाच्या जयंती निमित्तान जे रथयात्रा आसतल्यो, की अनेक विशय आज म्हाजे कडेन आसा. आनी ज्या विशयांतल्यान आज हांवें प्रूव केलें आसा म्हणजे आज ग्रामीण भागांतलें एज्युकेशन स्ट्रेंथन करपाची बलराम शिक्षण संस्था आसा न्ही, आज एक भुशणावास अशें संस्था आसा न्ही, आज सबंद गोंयांत ग्रामीण लोकांक उभी केली आसा. आता ही ह्यो गजाली करता आसतना आज श्रमदानाचो विशय आसा न्ही, म्हजे काणकोण तालुक्या भितर सबंद गोवा भर आमी फुडें व्हरपाचो प्रयत्न केला आसा. म्हणजे ह्या सगळ्या गजालींतल्यान ते पेडणे पासून काणकोण पर्यंतचे जे लोक आसा न्ही, रमेश तवडकर कोण आसा, हांवें केन्नाच म्हजी मगरुही किंवा मस्ती हांवें केन्ना करूं ना. हांव जनतेचो सेवक म्हणून जे आसा न्ही हांव आज काम करीत आसा. आजही जे आसा न्ही एखाद्या बारीक मनशांनी घर बांदता आसत न्ही हांव फिजिकली काम करता. म्हणजे म्हज्या सभापती पोस्टाचे सगळ्या प्रकारची भुशणांचो साडी घेवन हांव काम करता. त्यामुळे म्हाका स्वताक ह्या सगळ्या म्हणजे जी जनतेन जो प्रेम दिलें, जनतेन एक आपुलकी दाखयली की एक जाणटे आसतली की नेणटे आसतली की आपलो जाणटे आपलो पूत समजून घेवचो न्ही. एखादो तरूण आसा आज पेडणे पासून जे काणकोण पासून शेकड्यांनी हजारांनी तरूण जे आसा न्ही म्हाजे खाणे काम करता आसता न्ही, आपलो एक भाव त्या निश्टेन काम करता. म्हणजे म्हाका हांव कित्याक सांगता म्हाका एक काम करता आसतना हांव तुमचे कोणाचेच आरोप करना. तुमी तुमची उठा संस्था तुमी फुडें व्हरात. तुमचे जर अधिवेशन जर सक्सेसफूल जालें जाल्यार ताचे क्रेडीट तुमी घेयात. तुमकां घेवपाक कोण ना. पण हाज्या फुडें तरी कितें आसा न्ही की आमी ह्या जनतेची सेवा करता आसतना की आमकां तुमी विनाकारण जे आसा न्ही डिस्टर्ब करपाची गरज ना. आनी हो एक सबुरीचो सल्लो. आनी जर अशाच प्रकारचे जर वागपाची जर पद्दत आसत जायतली जाल्यार म्हाकाय म्हज्या कार्यकर्त्यांच्या म्हणजे भावना जेन्ना दुखता आसता न्ही म्हणजे संवेदना म्हणजे एखाद्याचे एक लिमीट आसता. त्या लिमिटाच्या पलीकडे वचची न्ही आनी ते मर्यादेन तुमी रावचे. तुमी पुस्तकां ज्या तरेन म्हाका की विलन तयार केलो, आज ज्या तरेन तुमी सोशल मिडियाचेर आनी बाकीच्या सगळ्या मिडियाचेर ज्या तरेन जेवणाक प्रयत्न करता ते थांबोवचें. आज म्हाका देवाच्या कृपेन गोंयच्या लोकांच्या कृपेन आसा न्ही सभापती पोस्टाची मान सन्मान दिवन आसा न्ही म्हाका सबंद ज्या तरेनचे लोकांचो एक मान मेळटा सन्मान मेळटा आसा न्ही तो आमकां भुशोवपाक दियात आनी जनतेची कामां करपाक दियात. आनी त्यामुळे तुमी तुमच्या संस्था घेवन तुमी फुडें वचत रावात. तुमकां कोण आरोप करिना की आमी आरोप हांव तुमच्या खंयच्याच हातूंत जे आसा न्ही ना. आनी म्हाका कोणाक आज हांवें ज्यो संस्था ज्यो सुरू केल्यो आसा न्ही त्यो अश्यो हजार लोकांक घेवन करूंक ना. म्हाका दिसलें हांवें संस्था केली म्हणून आज श्रमदान साठी आसा न्ही आज हजारो शेकडो लोक आसा न्ही हांगा ताका जोडत केल्ले आसा. आज लोकोत्सव सारखे कन्सेप्ट आसा न्ही आज तर ह्या वर्साक तर म्हणटा आमी 3 लाख लोक येतले आसा. हे कन्सेप्ट आसा न्ही करता आसतना की आज सबंद गोंयच्या जनतेन जे आसा न्ही ते सगळे विशय एकूण जाल्ले आसा. त्यामुळे तातूंतच हांव धन्यता मानता. भावानो ह्याच समाजाचे तुमी घटक आसा. तुमी बरें काम करात. तुमची संस्था फुडें व्हरत आसा आनी जेणे करून ह्या तुमच्या कामांतल्यान आसा न्ही समाजाच्या खंयच्या ना खंयच्या तरी शेवटच्या घटकाचे आसा बरें जावं दी आनी तें तुमी पुण्य घेवचें अशी अपेक्षा करता. एक सांगता आसतना हांव वेगळ्या विशयाचेर हांव सांगता. हें सगळें करता आसतना म्हाका खेद दिसता ह्या तरेन आज गोंयचें राजकारण जें आसा ज्या तरेन बदलत चल्लें आसा आनी ताचोच तो भाग आसा अशें म्हाका दिसता. हाजें आत्तां हांव ताजें क्लॅरिफाय करिना. फुडें वचून जे आसा त्या संदर्भांतल्यो क्लॅरिटी तुमकां सबंद गोंयच्या जनतेक मेळटली. आज पर्यंत आमी आमचो जो इतिहास पळयत जायतली तोडा फोडा निधी करून जे आसा न्ही म्हणजे कोणाक भायर उडयात कोणाक भितर घेयात अशा प्रकारचे हे सगळें अनेक घटना हांवें पळयल्यो. आनी ह्या मध्यंतच्या काळांत जे आसा 2017 ते 22 काळामध्ये रमेश तवडकराक सुद्दां फेकून उडयलें गेलें ही घटना पळयली आसा. आनी हें कडवट हें आसा न्ही तें गाठीक बांदून जे आसा न्ही आज रमेश तवडकर राजकीय क्षेत्रांत आसा सामाजीक क्षेत्रांत आसा. आनी त्यामुळे म्हाका दिसता की फुडल्या काळामध्ये आसा न्ही ह्या सगळ्या गजालींची म्हणजे कांय गोश्टी आसा न्ही त्यो अशें लिपून दवरून मागीर कोम्याक कांय लिपून दवरून बुरना म्हणटा पळय आसा न्ही तो आरडबाज जो आसा न्ही
तो तितलो आरडटलोच आसा आनी कोणाक जी भोगपाक जाय हांव तर मरे पूर्णपणे 100% नितीचेर हें दवरता. आज म्हाजो जो पूर्ण प्रवास पळयलो जायत न्ही आतां पयर म्हाजे कडेन एक्सिडेंट जालो पण म्हाका गालबोटसां लागूना म्हज्या सज्जन कामाचें. हांगा आज महेश कोणेकार आसा. आज बार्देशें आंदोलन जालें आसतना पयलो जो वार कोण जर आसत जाल्यार न्ही म्हजे जालोच न्ही. त्या वारांतल्यान हांव वाचता न्ही. म्हणजे जे बरें काम करता आसा न्ही ताका निती मरपाक दिना. निती फाटल्यान आसा. त्यामुळे म्हाका पूर्ण खात्री आसा हांव जनतेची सेवक जे अत्यंत प्रामाणीकपणे काम करता. म्हणजे खंयच्याय भुरग्याच्या राजकारणी सुद्दां आसा न्ही जर रमेश तवडकराक आड घालया अशें म्हणून जर प्रयत्न जरी केलो जाल्यार आजचे काळांत जे आसा न्ही नितीचे दोळे जे आसा न्ही ते उबी आसा इतलें लक्षांत दवर आसा न्ही. जे कोणाचें सत्यानाश जावपाक आसा कोणाचें कोण बरबाद जावपाक आसा तें विधिलिखीत जे आसा न्ही तें ताणें आपल्यालो इतिहास आपणी तयार करचो. त्यामुळे ह्या आजच्या राजकारणाच्यो अश्यो घटना आमकां दिश्ट पडटा आनी त्यामुळे म्हाका दिसता की आमी ह्या नितीचे भरोस दवरून आसा न्ही सज्जन प्रामाणीकपणेचें बरें काम जे आसा न्ही आमी करत रावपाक जाय. आनी ह्या सगळ्या गोश्टींतल्यान म्हाका आनी एक गजाल म्हाका सांगपाक जाय की आमी मागीर हांव जो उलयता प्रसंग त्या ज्या तरेचे ह्या सगळ्या अधिवेशनाक जे आसा म्हजो वैयक्तीक जरी विरोध आसा हांव कोणाक सांगूना. हातूंत आसा न्ही एक गजाल आमकां लक्षांत दवरपाक जाय. ह्या हातूंत काम करणारे जे आसा न्ही आमी आज सबंद जिल्हा पंचायत सदस्य जर विचार केले जाय जिल्हा पंचायत सदस्य ह्या कोणाचे कितलेशेच जिल्हा पंचायत सदस्य कालच्या त्या बैठकीक ते कितलेक जिल्हा पंचायत सदस्य तांचे वैयक्तीक विरोध तुमकां कित्याक असो विचार करपाक जाय. म्हणजे म्हाका दिसता भारतीय जनता पार्टीशी संलग्न आशिल्ले समजा आमचो भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष मोर्चा अध्यक्ष प्रभाकर गांवकर आसा तो बसून आशिल्लो ताजे कडेन तुमी घेवपाक जाय. आज जर आमी काणकोण म्हालांतले 2 जिल्हा पंचायत सदस्य आसा. शाणू वेळीप आसतलो बार्शीचो कुशारी आसतलो. बाळ्ळीचे आमचे जिल्हा पंचायत अध्यक्ष जे आसा संजना वेळीप आसतले. धाकू मडकयकर आसतलो. गोपाळ सोलकर आसतलो. आमचो फोंडेचो आमचो उसगांवचो जिल्हा पंचायत सदस्य आसतलो. हे कोण थंय उपस्थित नाशिल्ले. फक्त सावड्डेचो आमदार जो आसा तोय नाशिल्लो. आनी त्यामुळे म्हाका दिसता पत्रकारांनी ह्या सगळ्या गजाली संदर्भांतले म्हणजे म्हाजेर आरोप करता आसतना प्रचार करता आसतना म्हणजे हांवें तांकां बसता म्हणून सांगूना हे लोक कित्याक वचूना. त्या बरोबर हांगा कितलेशेच असंख्य कार्यकर्ते उठाच्या आंदोलनाक काम करताले. हांगा विजय प्रकाश आसतलो प्रकाश आसतलो कोण आसतलो. हांगा आमचो काणकोणचो विशांत गांवकर आसतलो. विशांत गांवकर नाशिल्लो. हांगा म्हाका आतांच हांगा वसाय मडगांवचो आमचो लिडर आसा न्ही एंथनी बार्बोज आसा तोय ती नाशिल्लो. त्याच बरोबर आमचे कृष्णा वेळीप आसले ते नासले. अशे कितलेशेच कार्यकर्ते आसा न्ही आमचो सांगे मतदारसंघाचो आमचो जिल्हा पंचायत सदस्य आसा न्ही आमचो सुरेश केपेकर नाशिल्लो. ह्या सगळ्या गजालींतल्यान म्हणजे आज पक्षान सुद्दां ताणें विचार करपाची गरज आसा की भारतीय जनता पार्टीशी निगडीत आशिल्ले अशे जे असंख्य कार्यकर्ते आसा ते त्या मेळाव्याक कित्याक वचूंक ना. म्हणजे हांवें वचना म्हण सांगले काय न्ही म्हणजे अशें प्रकारचें करपाची गरज आसा. आनी जर ते पळयलें जर जायत न्ही चित्रण पळयलें जर जायत न्ही खरें कोण गेले आसत आज म्हज्या काणकोण मतदारसंघात गेले आसत जायत न्ही की जे काँग्रेसी कडेन आशिल्ले जे रमेश तवडकराचो आकाश दवरून फाटल्या इलेक्शनाक किंवा गेली कितलीशींच वर्सां हांव 4 फावटी आमदार म्हणजे 4 फावटी विरोध करणारे जे लोक ते आसतलेच न्ही. त्या लोकशाये मध्ये आसतलेच न्ही. आनी तापलो एक म्हज्या बरोबर भारतीय जनता पार्टी बरोबर सरकारा आशिल्लो एक मनीस काणकोणांतल्यान गेला आसत जर जायत न्ही जाल्यार तुमी हांव सांगता तें म्हणजे कित्याक म्हणजे सरकाराशी विरोध पार्टीशी विरोध आशिल्ले लोक गेले आनी सरकाराचे आनी पार्टीशी संबंदी आशिल्ले लोक कित्याक गेले ना ताका रमेश लोकांक वचपाक म्हणून जाय. केप्याच्या बाबतींत जे आसा पळय केप्याच्या बाबतींत जे आसा न्ही बाबू पळयता लोक आशिल्ले. बाकीचे आमचे मंडळ म्हणून जे आसा जे आमचे लोक आशिल्ले आज आमचे संजनाचे घोव आसा न्ही संजय वेळीप आसा न्ही तो स्वताक जे आसा न्ही तो म्हणटा ते अध्यक्ष आसा न्ही ताका विचारत तुमी केपेंचे भारतीय जनता पार्टीच्या निगडीत आशिल्ले लोक कितले गेले. सावड्डे गेले आसत जर जायत न्ही की हांगा गणेश गांवकर जो आमदार आसा ताच्या बरोबर लोक आशिल्ले कितले गेले ताचो हिशोब तो मांडपाचो गरज. आनी लोक गेले कोण आसत जर जायत न्ही ताची चवकशी जावपाची गरज आसा. आनी त्यामुळे हें सगळें सत्य म्हणजे आमचेर आरोप करता आसतना आज आमी सरकार बरोबर आसा. आज आमी पार्टीचे कार्यकर्ते आसा
आणि या सरकारच्या माध्यमातून अनेक प्रश्न समस्या आम्ही लोकांसमोर घेऊन वचत आसात आणि त्यामुळे तुम्ही या सगळ्या गजालींचे पत्रकार जे पत्रकारांनी ते वेगळ्या पद्धतीने सोशल मीडिया किंवा बाकीच्या प्रिंट मीडियाच्या माध्यमातून जे विषय उभिल्ले आसा ते ओपन करपाच्या दृष्टिकोनांतल्यान तुम्ही ह्या सगळ्या लोकांक वचून तुम्ही ताचे संवाद करचो म्हणजे आणि नसते आरोप म्हजेर की म्हजे बरोबर आशिल्ले लोक करचे न्ही ते बंद करचे आणि जर बंद जाले नासत जाय ती त्या संदर्भात ती फुडली जी कारवाई जी कितें करपाक जाय ती योग्य वेळाचेर हांव 100% करतलो. एक विशेष कार्यक्रमाचे आयोजन आम्ही संबंध गोंयभरांतले कार्यकर्ते गोंय सरकारांतले ट्रायबल वेलफेअर खातें गोंय सरकारचे सगळे आमदार आनी जो आमच्या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र भाई मोदी आमचो जो बिरसा मुंडाची 150वी जयंती ती मोठ्या धूमधडाक्यान साजरी करपाचे तेन्ना आदेश सरकाराक दिल्लो आसा आणि सरकाराच्या माध्यमांतल्यान दोन्ही डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर आसा तांकांय आदेश दिल्लो आसा. हांवें ताचे पयलीं म्हणजे बिरसा मुंडा कोण बिरसा मुंडाचें चरित्र आज समाजामध्ये गावामध्ये सगळ्या लोकांमध्ये पावपाक जाय या दृष्टिकोनांतल्यान म्हणजे आमचे देशातले महान पुरुष जे आसा न्ही तांचें व्यक्तिमत्व आसा न्ही की ते लोकांमध्ये पावपाक जाय. हाचो अर्थात तो ट्रायबल कम्युनिटीचे आसले कारणान जे आसा न्ही की सरकारान किंवा पार्टीन जे आसा ती जबाबदारी म्हजेर दिली आनी तातूंतल्यान आमी एक कार्यक्रमाचें नियोजन केलें आनी तें अशें आसा की 15 टू काणकोण पर्यंत आमी या कार्यक्रमाचे आयोजन केलें आनी 6 दिसांचें आयोजन केलें आसा म्हणजे 15, 16, 17, 18, 19, 20 तारखेर हे 6 दिसांचें आयोजन आमी केलें आसा आनी तो आयोजन करता आसतना म्हणजे एक आमी ठरयल्लें आसा की संबंध जनते भितर जे आसा बिरसा मुंडा कोण आनी ताचें काम हे लोकांक कशें पावतलें त्या दृश्टिकोनांतल्यान लोकांकडच्यान एक लक्ष खेचून येवपा खातीर आमी 15 टू काणकोण म्हणजे आसा न्ही मोटरसायकलची बायक रॅली 6 दीस काडपाचो नियोजन केलें. आमी प्लॅन करता आसतना की दिसाक जे आसा न्ही सादारण जे 1000-1200-1500 पर्यंत आसा बायक रॅली हांगा साकून जे आसा न्ही 15 सुरू जातकीर जे आसा न्ही करसवाड्यातल्यान सांखळी पर्यंत वतले आनी सांखळी पयल्या दिसाचो समारोप जातलो. दुसरे दीस सांखळीच्यान सुरू जातली आनी फुडें वचत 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 ती फोंड्या पर्यंत जे आसा ताचो समारोप जातलो आनी फोंड्यांतल्यान सुरू जातली धारबांदोडे किंवा आमी कुडचडे पर्यंत समारोप जातलो. केपेंतल्यान सांग्यावयल्यान सुरू जाल्ली ती रॅलीचे समारोप जो आसा केपें बाजारांत जातलो आनी केपें बाजारांतल्यान सुरू जाल्ली सालसेत पूर्णपणे फिरून जे आसा की हांगा सालसेत जी आसा आमच्या रविंद्र आसा तातूंत समारोप जातलो आनी बाळ्ळीच्यान जी सुरू जाल्ली आसा ती संबंध काणकोण बाळ्ळी मागीर बार्शें हे सगळें कवर करत आसा की काणकोण हांगा ताचो समारोप जातलो आनी समारोपाक जे आसा आमच्या म्हणजे उद्घाटन माननीय मुख्यमंत्री आसल्याचें आनी समारोप जो आसा न्ही ते आमचे केंद्रीय मंत्री आसा दुर्गादास उईके ह्या कार्यक्रमाक जातले आनी ताचें समापन जातलें. आमी सगळें करता आसतना की सादारणशें म्हणजे अवेरनेस आणि प्रत्यक्ष फिजिकल हे आसा 1 लाख लोकांपर्यंत जे मेसेज पावप आणि या 1 लाख लोकांच्या माध्यमांतल्यान प्रेस सोशल मीडिया या सगळ्या माध्यमांतल्यान की 100% लोकांपर्यंत जे आसा बिरसा मुंडा कोण हे दाखोवपाचे आमचे प्रयत्न आसा आणि ही रॅली आमी फाटले सादारणशे आमगे 1 म्हयनो आमी प्रयत्न करता सगळे यशस्वी जावपाक जाय आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान हे सगळे जे लिडर जे आसा किंवा सगळे आमचे सरकारांचे आमदार बाकी सगळे जे कार्यकर्ते आसा ते अथक प्रयत्न करीत आसा. म्हाका पुराय खात्री आसा की 100% यशस्वी जातली आनी त्यामुळे प्रेस माध्यमांतल्यान तुमी ती कवर करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान त्या एक योग्य पद्धतीन ताचो मेसेज जो आसा संबंध लोकां पर्यंत पावपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान तुमी प्रयत्न करचो आनी ही रॅली आसा एक 100% यशस्वी करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान तुमी प्रयत्न करचो आणि या प्रेस माध्यमांतल्यान हांव लोकांक सांगपाक सोदतां तुमी जे आमचे आमी अवेरनेस करपाक जे मुद्दे मांडले आनी त्या मुद्द्या संदर्भात जी आसा ती अवेरनेस जागृती संबंद गोंयभरांतल्यान आमी सगळे कार्यकर्ते करतले अशी अपेक्षा व्यक्त करता आनी ही यशस्वी करपा खातीर तुमी जितलो सपोर्ट
दिवपाक जाय तो 100% दिवचो अशा अपेक्षा करता. एक सध्या गोंयांत जास्त तर जॉब स्कॅमाचो विशय म्हणजे सभापती म्हणून तुमी त्या विशयाचेर कशें पळयता? आतां तर ताका डायरेक्ट बीजेपी लिंकूय स्टाब्लीश जाता अशें दिसून येता. कशें पळयता जॉब स्कॅम? ह्या जॉब स्कॅमाच्या संदर्भात जे आसा न्हय हांव आत्तां उलयना, थोडे दीस वचूं दी, हांव म्हजेय कांय एक्सपिरियन्स आसा तुमचे शेअर करता. थोडे दीस वचूं दी. तुम्ही पळयतात GNH.